Hi viewers, welcome back again on my channel Jason Max. राधे राधे. वेलसांव विलेजीन जे कितें चल्लेलें आसा आयज पळय तें सगळे गोंयकारांक अंडरस्टँड करपाक पडटलें. हो कोल जो एक्सपोर्ट करपाक डबल लेन ट्रॅक प्रोजेक्ट गव्हर्मेंटान हाडला आनी रेल्वे सुद्दां सांगता की तेंचे कडेन ती पर्टिक्युलर थोडी जमीन आहा पळय ती तेंची न्ही. ती ते कशें तिंकां अलावन्स दिता स्टेट गव्हर्मेंटान इवन कसो आमचो पास्टान जो लेट मिस्टर पर्रीकर तेणी सुद्दां म्हटलेलें की आपूण गोंयचे जमनीन अलावन्स दिवपा ना आनी गोंयचे जमनीन परमिशन दिवपा ना. कित्याक जमीन आपली आहा, स्टेट गव्हर्मेंटाची जी कितें प्रॉपर्टी आहा पळय ती आपली आसा. स्टेट गव्हर्मेंटाची आसा आनी गोवा स्टेटाच्या लोकांचे आसा. जे पर्यंत आमचे तितून कितें आसा म्हणटा तें सपोर्ट या विलिंगनेस टू एक्सेप्ट दॅट प्रोजेक्ट ना न्ही ते पर्यंत आपूण तिंकां कसलेंच परमिशन दिवपा ना आनी काम स्टार्ट करपाक दिवपा ना. आयज तो आमच्या वांगडा ना आनी तेजे मागीर जो तेणी कितें म्हणटा पळय तो एक्सिडेंटल CM ऑफ गोवा मिस्टर प्रमोद सावंत तेणी ताका इलेक्ट करून हाडून ना ताका ती पदवी दिली आनी मागीर ताका लोकांनी थोडे इलेक्टू करून हाडलो. कित्याक जे लोकांनी ताका इलेक्ट करून हाडलो पळय तांकां तेन्ना समज नाशिल्ली हिंदुत्व आनी BJP गोंयांत आसूं जाय म्हणून ताका इलेक्ट करून हाडलो. पूण आयज ही BJP जी गोंयांत आसा पळय ते गोंयाक असो खावपा उठलेली आसा. हांवें न्यूजान सुद्दां पळयलां की जे कितें ते लोक थंय झगडटा पळय ते जे थंय लँड फिलींग केल्लेले आसा खंय तरी सँड फिलींग केल्लेली आहा, जमनी भरलेल्यो आसा, लोकांचे रस्ते आडयल्ले आसा, लोकांचे टॉयलेट्स घरां ही ती डिमार्केशन करून आनी इवन कशा प्रॉपर्टी इंटरफेरन्स करून रातचे अडेजांक बीन काम करून लोकांचे जे जगपाचे विलिंगनेस आसा पळय आनी जगपाचे कितें रिसोर्सीस आहा पळय ते डिस्ट्रॉय केल्लेले आसा. हें ट्रूथ आसा आनी आयज जर सगळे गोंयकारांक जे अंडरस्टँड जायना न्ही जाल्यार फाल्यां सकाळीं तुमची नात्रां तुमकां विचारतलीं. जेन्ना हो प्रोजेक्ट येतालो, जेन्ना अडानीक या जिंदालाक या थोडे व्हडले व्हडले कोल कशें आसा कोलाचेर एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हे ते तयार करपी आसा पळय तिंकां बेनिफीट करपाक दिवो. जेन्ना प्रोजेक्ट येतालो तेन्ना तुमी आमचें गोंय कित्याक राखूना, तेन्ना तुमी आमचे जमनी कित्याक राखना. आयज आमकां कितें म्हणटा तो एक वेंटिलेटर या ऑक्सिजन मास्क घेवन भोंवपा पडटा हे कोला खातीर आनी तुमी त्या दिसांनी तुमी आवाज काडूना म्हणून आमकां भोगपा पडटा. हें तुमचें फ्युचर जनरेशन जेन्ना तुमकां विचारतले तेन्ना तुमचे कडेन कितें म्हणून आन्सर आसतलें. सो हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता तुमी आयज त्या वेलसा विलेजीच्या लोकांचेर जे कितें अत्याचार जाता मागीर तो एकटो आसूं या 100 जाण आसूं, रॉंग ते रॉंग. आमी शिकलेले आसा, हांव एक इंजिनियर आसा, हांवें हे कोलाचे बद्दल भरपूर कितें कितें वाचलेलें आसा. इवन अदानीचे जे स्कॅम्स आहा पळय वाचलेले आसा. ते मनीस सारके न्ही, ते फक्त गव्हर्मेंटाक खंयचे पार्टी फंड दिता, फंडींग करता आनी तेच फंडिंगाचेर ते गव्हर्मेंट इलेक्ट जावन येता आनी तो गव्हर्मेंट हिंकां भरपूरशे 1900 crores कितें या 19,000 crores परमिशन्स दिता. इंडियेन जे कितें आमचे कडेन उरला पळय ओल्डेस्ट जंगल म्हणटा वेस्टर्न घाटाचें थंयच्यान कोल एक्सपोर्ट करपाक गोंयची आमची जमीन आयज ते खावपा उठलेले आसा. मागीर ते सेंट्रलाचे रेल्वेजाचे डिपार्टमेंट आसूं, सेंट्रलाचो गव्हर्मेंट आसूं या कितें आसूं, गोंयांत जे कितें मिनिस्टर्स आसा, जे कितें MLAs आहा पळय ते आमी इलेक्ट करून हाडलेले आहा. तेंच्यांनी आमच्याचेर आवाज काडूंक जाय. ते मागीर ऑपोजिशनाचे थंय वेलसा विलेजीन वचून थंय आवाज काडटा, ते करता तेंचें काम. जाल्यार रुलिंगाचे मिनिस्टर कित्याक करिना हें म्हाजो व्हडलो क्वेश्चन मार्क येता म्हाका. आनी गोंयकारांक सगळ्यांक विचारता ती तुमची जागा न्ही, ती तुमची जमीन न्ही, गोंय तुमचें न्ही. फक्त आपूण गोंयकार, आपूण बाबा कसो गोंयांत जल्मला आनी आपूण गोंयच्या खातीरूच जगतलो इतलेंच म्हटलें म्हूण जायना. थंय वचूं जाय आनी त्या लोकांक सपोर्टूय करूं जाय. क्लियर कशें आसा, क्लियर अपोज दाखोवं जाय थंय लोकांनी. सगळे गोंयकारांक हांव डिमांड करता आयज तुमी तो कसो डबल लेन ट्रॅकाक जर तुमी सपोर्ट करीत न्ही फाल्यां सकाळीं तुमची नात्रां, तुमची भुरगीं अक्षरशा वळवळटलीं.
त्या कोलाचे जे कितें डस्ट आहा पळय ते इनहेल करता पळय ब्रेन, हार्ट, लंग्स, एवरीथिंग इज लिंक्ड विथ दोज कोल, म्हणजे जे डिसीज जातले पळय ताका लिंक्ड आसतले. आनी हो सीएम सावंत जें कितें करता पळय तो तेज्या स्वार्था खातीर करता, आनी तेजे सेंट्रलांत जे कितें मिनिस्टर आसता तो पीएम नरेंद्र मोदी आसूं या सगळे सेंट्रलांत जितले मिनिस्टर आसूं तेंचे बोल्सां भरपा खातीर करता. हें ट्रूथ जाल्लेलें आसा. म्हणून तो थंय वचना. नाका थंय सगळ्या तोंडां दाखोवपा वयता तो. खंय उजघाटनां करपा वयता, खंय इव्हेंट करपा वयता. सनमान सुद्दां हाडलें न्ही, एक दिल्लीचो भुरगो 26 वर्साचो भुरगो मेलो. हें तेजें ट्रूथ जाल्लेलें आसा. ही कृत्य तेजी आमकां भोगपा पडटा. आनी गोंयान आयज टुरिजम सुद्दां देंवलेली आसा. सगळे गोंयाचें कशें आसा डेव्हलपमेंट, आनी गोंयान सेकंड रिचेस्ट स्टेट म्हणटाली पळय ती गोंय आयज उरोना. जर आमकां फाल्यां आमच्या नातरांक, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या फ्युचर जनरेशनाक आमचें गोंय राखपा आसा न्ही जाल्यार आयज आमकां आमचो आवाज काडपा पडटलो. आनी एक व्हिडियोचेर कांय चेंज जायना. तुमी तुमचो व्हिडियो, तुमचो ओपिनियन अपलोड करा, तुमचें ऑपोजिशन दाखया. हें म्हाजें सगळे गोंयकारांक रिक्वेस्ट आसा. हांव करता म्हजें काम, मात तुमी तुमचें काम करा. तुमचें पर्सनल लायफूय आसा, तुमचें पर्सनल एन्जॉयमेंटूय आसा, पूण तितून थोडो टायम हे गोंयचे मातये खातीर, हे तुमच्या आवय खातीर काडा. हें म्हाजो डिमांड आसा. सगळे गोंयकारांक सांगता, जाता तितलो व्हिडियो शेअर करा. अँड प्लीज डू सपोर्ट माय चॅनल. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.